Honorable Speaker. जी चारोलकर हाँ तुम्हें एक बस बोले Speaker sir, I shall continue my support towards this calling attention placed on the table by Shri Michael Lobo. And Speaker sir, we were talking about local inheritance. जी धाकटे फिशरमॅनांगे हुंपिया हाय गोरा हाय जे कोस्टल बेल्टाचे आमगेल्या तांकां शो कॉज नोटिसीस येयलो हाय आनी तांकां लेटर येयलो हाय. Speaker sir, to cut the whole thing short, CRZ laws need to be amended, which is not a state subject, which is a central subject. And तुमगे डबल इंजिन आहा, सो हें तुम करपा जाय. सो हें तुम कोत म्हळ्यार टायम लागतलो. सो आतां ज्यो नोटिसीस धाडल्याय तेजे जोरी तोरी आमी मातशें स्लो डावन जावन चिंतून लोकां जोरी तोरी डिमॉलिशन करपाक कॉमेस कोण नाचना हें आमी एक मेसेज क्लियर धाडपा जाय. नाजाल्यार कितें जातलें इन दीस पॅनीक मोड एवरीबडी वील गेट सो स्ट्रेस्ड देन वी डोंट नो हू वील डू वॉट. आणि देन दे आर ऑल लोकल्स सगळे आमगेलेच मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीज जावं सगळे कोस्टल बेल्टा वयले मिनिस्टरा गेले कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं. सो इन केस इफ पीपल स्टार्ट गेटिंग पॅनीक अँड वरीड लायक दीस हे म्हाका दिसता इज नॉट गूड फॉर ऑल ऑफ अस. सो आय थिंक आय वूड सजेस्ट दॅट इफ वी कूड फायंड अ वे आउट टू मेक शुअर दॅट ऑल दीज नोटिसीस वीच हॅव गॉन आर केप्ट फॉर अ पिरियड ऑफ टायम till the time some permanent amendment to the law has come. And this message has to go so that people don't panic. The fishermen should not get panic and worried throughout this season. or push korpa times because sir हे चिंतून की हाल मुगे मोडून येतले आज मोडून येतले हे चिंतून म्हाका दिसता दीस काडटा is not a nice situation and it is not also correct where human rights is concerned, where stress management is concerned. So Speaker sir, this is the only thing that we could find a temporary solution till the time a permanent amendment to the law comes in place. Thank you, Speaker sir. Jay Taralkar, please keep it brief. Support calling attention moved by Shri Michael Lobo. Speaker sir, your issue aha तो actually सगळ्यात सिरियस इशू माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आरंबोल ह्या विलेजीना आणि गिरकार वाड्यार आयज तुम्ही वयशात जाल्यार त्या वाड्याचेर सगळे लोक भिवून आहात. एवरी डे सर्वे करपाक एक तर CRZ टीम, दुसऱ्या वाटेन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची टीम आणि तिसऱ्या वाटेन डेप्युटी कलेक्टर पुलिसांक घेवन असो भंय पडला तांकां. म्हणजे रातचे न्हिदताना ती चिंततात फाल्यां बाबा आपले घर वचत काय म्हणून. म्हणजे ते कित्याक तांकां एक तर अवेरनस सारकें ना. दुसरें म्हणल्यार अचानकसो ऑनरेबल हायकोर्टान डिसिजन घेतल्या प्रमाणे कोणी एकटो कोर्टान गेलो, कोर्टान एकाच स्ट्रक्चराचेर गेले, मागीर ते आनीक स्ट्रक्चर दिसले ते तेच्या लॉयरान मागीर आख्ख्या गांवाचेर वाड्याचेरूच कर म्हणून सांगलें. आता स्पीकर सर कितें ना आयज 51 स्ट्रक्चर सील केल्यात, 26 टेम्पररी स्ट्रक्चर सील करपाक सांगल्यात. सो आतां फुडें कितें ह्यो प्रश्न पडला. स्पीकर सर वायट दिसता आयज आमी सरकारान आहात आनी आयज सरकारान आसल्या कारणान तो वाडो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तो वाडो आयज प्रॉब्लमान आहा. दुसरें म्हटल्यार दुसरी एक दुखद गोश्ट अशी आहा की त्या वाड्याचेर म्हाजें रिलेशन 22 वर्सांच्यान आहा आणि ते म्हाका फॅमिली कशी ट्रीट करता, घरातलो कहो ट्रीट करतात आनी दूख दिसता सरकारान आसोन जर तेंचेर इतलो व्हडलो संकट येता आनी आमी जर तांकां प्रॉब्लमांतल्यान भायर काडना ताका लागून मागता आमच्या मिनिस्टराक आनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की हांकां न्याय दिवपा खातीर खंय ना खंय वे आउट काडपाची गरज आसा. स्पीकर सर ओदोळ मायकलान एक सारको बरो पॉयंट मांडलो की हे फिशरमॅन्स कम्युनिटी सगळे फिशरमॅन्स जे आहात तोच वेवसाय थंयसर करतात. कितें जाल्यार पयलीं एका टायमार हिप्पी कल्चर येयलो आनी हिप्पी येयल्या कारणान थंयसर तेन्ना हॉटेल्स नासले, रूम्स नासले, कांय नासले. तेन्ना ते गोंया एक सारके सगळे बिचीस म्हणटात ते बरे आसले म्हणून ते हांगासर येताले आनी ते बिचाचेर येयल्या उपरांत तांकां रावपाक जागो नासलो म्हणून ते कोणाच्या घरान रुमान रावताले. आनी वयता आसतना कित्याक हांव विटनस आहा, म्हाका खबर आहा, ल्हान आसतना आमी पळयलां ते वयतात पळय सीजन सोंपल्या म्हणून घरा वयता आसतना ते कितें तरी कॅश तांकां दिताले, पयशे दिताले आनी एक रूम बांद म्हणून सांगताले. फुडल्या वर्सा आमी परत येता म्हणटाले. हे अशें करून तेंच्यांनी होमस्टे स्टार्ट केले. म्हणजे आपल्या घरान रूम बांदले ना, घराच्या वयर रूम लो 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 डेवलप जायत गेले आनी तेंच्यांनी थंयसर रावपाक हें केलें. त्या टायमाचेर कायदो नासलो. आयज आमी म्हणटात कायदो आहा म्हणून सांगता, पूण आमी चिंतूंक जाय कोणा थोड्यांचे लायफूय आहा म्हणून. त्या कोस्टल बेल्ट लायफ आहा. आतां कायदो सांबाळपाचो की लायफ सांबाळपाचो हो प्रश्न येयला. ताका लागून मागता आमच्या सरकारा कडेन की बेगिनात बेगीन हेचेर कितें तें सोल्युशन काडपाचें. दुसरें स्पीकर सर हांव मागता आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टराक की एक फिशरमॅन झोन करपाची गरज आहा.
खंय खंय जे फिशरमॅन्स आहा ते फिशरमॅन जोन आयडेंटिफाय करपाची गरज आहा आनी ते आयडेंटिफाय बेगीन करचे. स्पिकर सर आनी एक गोश्ट मुद्दाम सांगता कित्याक हे प्रॉब्लम जाता तो. हे फिशरमॅन्स आहा ते फिशरमॅन्स आपली जोड कशी नुस्तें धरून सकाळी फुडें फातोडी नुस्त्याकाक वयतात, मागीर ते येतात तेंची बायलां नुस्तें बाजारान व्हरतात आनी ते कॅशान पयशे ट्रान्जॅक्शन जाता, कॅश मेळटा. ते कॅश आपल्याक सेवींग आपल्या कॉपरी बीन करतात ते आनी थंयच्या थंय सेवींग करतात आनी थंयच्यानूच ते इंट्रस्टार दितात. तांकां तुमचे इन्कम टॅक्स GST हे कांयच खबर ना. अजून पर्यंत तांकां खबर ना. फाटल्या दिसांनी GST कोण रेड मारपाक गेलो ते म्हणटा हे GST म्हटल्यार कितें काय म्हणटा. म्हणजे ते अवेरनस ना. आयज आमकां सरकाराक गरज आहा सगळ्या कोस्टल बेल्टाक हे कम्युनिटी आहा तांकां अवेरनस करपाची गरज. आयज त्या पयशांनी तेंच्यांनी कितें केलें, तेंचो सेवींग आहा त्या सेविंगाच्या पयशांनी तेंच्यांनी थंयच्या थंय तेंच्याच वाड्याचेर इंट्रस्टार पयशे दिवप आनी त्या इंट्रस्टाच्या पयशान खंय तरी एक रूम बांदप तेंच्यांनी नाल्यार 2 रूम बांदप. अशें करून तेंच्या कम्युनिटी भितर ते आपलो संवसार चलयतात. आनी अचानक जर आमी कायदो सांगूंक लागले आनी कायदो घेवन तेंची घरां सील करूंक लागले आनी मेजूंक लागले आनी डेमोलिश करूंक लागले, म्हाका दिसता इनजस्टीस जाता. ताका लागून मागता आमच्या सरकारा कडेन बेगीनात बेगीन हेचें सोल्युशन काडपाचें आनी थंयसर न्याय दिवपाचो आमच्या एंटायर कोस्टल बेल्ट. कित्याक आयज हरमला, फाल्यां अंजुना येतले, फाल्यां आनी खंय येतले, आख्खे कोस्टल बेल्ट काणकोण मेरेन काबार जातले. हे काबार जाय मेरेन रावचे न्हू. बेगीनात बेगीन हेचेर सोल्युशन काडून तांकां न्याय दिवपाचो. संकल्प आमोणकर, प्लीज कीप इट ब्रीफ, रिपीट करनाका कितें उलयलां. स्पीकर सर, हांव आयज हांगा उबो आसा आमच्या कलिगान जे कॉलिंग एटेन्शन हाडला श्री मायकल लोबोन, ताका सपोर्ट करपाक लागून. आयज खुबशे आमच्या कलिगान उलयलेले आसा आनी हो एक जेन्युअन इश्यू आसा जो सगळे आमच्या कोस्टल बेल्टाक जे लोक आपलो वेवसाय करता तांकां लागू जाता. आयज आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा जे कितलींशीं वर्सां पोर्चुगीज टायमा वरसून तेंची थिंगा घरां आसलेलीं आनी ती घरां बांदून ते आपलो वेवसाय करतालो. आमचे थंयसर कॉन्स्टिट्युन्सीन 2 भाग आसा, एक देस्तेरो फिशरमॅन एसोसिएशन म्हणून आनी एक आमचे बायणा फिशरमॅन एसोसिएशन. हे दोनूय मेळोन तेंची कांय ना म्हणल्यार एक 500 सुमार फॅमिली आसा जे हे आपले फिशरमॅन भाव जे आसा ते वेवसाय करून ट्रेडिशनली अजून पर्यंत ट्रेडिशनली इक्विपमेंट यूज करून ते अजून पर्यंत बोटीन हे करतात. ते कितें व्हडले लोक न्हू जे आपले फिशींग ट्रॉलर्सांनी हे करता. आयज तेंचेर एवरी टायम तांकां CRZसून तशेंच बाकीच्या कडसून तांकां नोटिसीस येत रावता डेमोलिशनाक लागून. फाटल्या तेंपान थोडीशीं घरांवूय डेमोलिश जाल्लेली थंयसरली. बट बाकीचे जे फिशरमॅन आसा ते, एक फिशरमॅन जो आसा ताका वेवसाय करपाक, धंदो करपाक तो दर्या देगेत करतलो, तो भायर रावन करूंक शकना. हे आमीच जाणून घेवंक जाय. कित्याक गोवोरमेंटान हेजेर खंय तरी सिरियसली विचार करपाची गरज आसा. तो जर फिशरमॅन एक धंदो करता जाल्यार तो दर्या देगेकूच करतलो. कित्याक ताका खंयच्याय टायमाचेर बोट घेवन ताका भायर वयचो पडटा. खंयच्याय टायमाचेर ताका नुस्तें घेवन येयल्या उपरांत ते विकपाक वयपाचें पडटा. तो थंयचो जागो सोडून दुसरे कडेन वचूंक शकना. सो हेज्या लागून खंय तरी हो जेन्युअन इश्यू आसा. ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आसा तांकां आमकां प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. तेज्या लागून म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या गोवोरमेंटान हेजेर विचार करपाचो. आमचो मिनिस्टर सर आसा हांगा, तोवूय म्हाका दिसता हेजेर लक्ष घालतलो. कित्याक हे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. आनी तेज्या लागून खंय तरी एक फिशींग विलेज म्हणून जे फिशरमॅन त्या भागान आसा एक फिशींग विलेज म्हणून डिक्लेअर करपाची गोवोरमेंटान आनी तांकां खंय तरी प्रोटेक्ट करपाचो असो हांव हेज हावजान मांडपाक सोदता. आनी हेजेर खंय तरी आमी सिरियसली हेजेर विचार करपाची गरज आसा. आलेश लॉरेन्स. Question. Speaker sir, this issue पडया हेजो fishermen जावं CRZ जावं एक सायडीन biodiversity, all these things are creating confusion in the minds of the people. And it's so much so that there's unnecessary resentment in the people. And all resentment is going into a different direction. I want to just Bob Dolekar सांगता question विचारला म्हणून. So let me ask my first question. What is the government doing to protect दोन भशेन आहाय structures हिंगा. एक commercial structures म्हणून आहाय थिंगा, एक residential structures आहाय. Bob Shankar spoke of residential structures. In this Anjuna thing, there are both residential as well as commercial. Now there is another part to it. Government and blue flag certification मारले. They relief diba marli. There is another issue to it also. Now there are outsiders who have purchased land beyond 200 meters.
I'm coming to the I would request you to restrict whatever questions you have to I'm CRZ. restricting. I'm Be brief. restricting. Give your It's now suggestions, blue honourable flag, member. this, that. I'm restricting to CRZ only. I don't know why minister is getting upset. I'm just trying to point out. Because this is the opportunity what we have. This is a short assembly duration because also. you're my cousin. So I would I think I should be allowed to speak. I don't think you should stop me from speaking. Speaker sir, I just want to tell you that we, the people want relief for this thing. So, relief model government akade, what relief you are giving the fishermen who have their structures? Second, whether there are fishermen who have structures which are commercial. And the third part is, there are people who have sold their structures to outsiders. They are doing business there, somebody else is buying it. And all this has to be addressed. So I want to call upon the government to tell the people what exactly they want to do, how they want to help them. Because this is across the section. Today, like somebody said, like one of the members said, that it is coming, this problem happened in Anjuna. Halani hui jatle. So before that, fishermen's issues are, it's a long pending issue. I have discussed this with the Chief Minister also, that if at all it can be relief, it will be a game changer for the next MP elections also. It is just due. Thank relief Thank you, Speaker. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, you will recall that fishermen and the local villages, they never keep records. My own experience has been, I remember when I was representing government, fishermen in Kolwa, in those structures, had paid the rents to the tourism department, and all of them were served notices at that time for removal of them for their encroachment, of their eviction. And they came and told me, we have paid every month, we have been paying, but we don't have the record. This is the situation today of most of the fishermen. They don't have the records with them, and Panchayat also have destroyed records. Now what is happening is, CRZ regulation permits repairs or renovation of existing authorized structures. And I think this is the word which has given the scope for interpretation by the High Court. And the High Court has held it, referring to the 1971 regulations, VP regulations, and the 1994 Panchayat Raj Act. Speaking of mere electricity bill or a house tax is not sufficient, they want to see approved plans. I think this is the problem which the government is facing, because many people won't have the documents, panchayats also won't have the documents. So I think when this word legally existing authorized structures are there, I would request the government, the first request is, while supporting this resolution, how to get about, is suggest to the central government that existing authorized structures, you can put a note below, will be any proof of any document, can be a house tax, can be a electricity bill or a water bill, which relates to that structure, that can be protected. So this is the first suggestion. The second thing which I want to say is, the Supreme Court itself, in a very recent judgment, when there were appointments of judges being challenged before the Supreme Court by saying it was illegal, Supreme Court accepted that the challenge that was valid, the appointments were illegal, but said 10 years have passed, therefore we won't disturb. So what I want to request the government is, to protect these people, you can cite that judgment to show that 10 years have passed or more have passed, and people who have built structures in their own property, I'm not talking of people who are encroached in somebody else's property, those people can be protected at least for that. And the third part of it, we always speak about residential and commercial. A fisherman today has to go beyond simply fishing, because there are periods when they cannot go into the waters and may not get catches. What is wrong if a fisherman incidentally also carries out business of any other business so as to supplement income for himself and for his family? So therefore, I think that we should not take umbrage that if certain fishermen or locals are doing business in addition to the residents, not pure commercial, but in addition to. So I respectfully submit that if this can be put forward, I think we can get the government of India to consider this. Nilesh Cabral. I was going to the answer by my Honorable Environment Minister, where there are provisions in the CRZ Act. I also was going to speak on the same lines of Advocate Carlos Noronha.
We have two issues here. Ferreira, sorry. Ferreira. We have two issues here. One issue is the CRZ law gives all protection to fishermen in all ways. However, if that same fisherman becomes a restaurant owner or a homestay owner or a hotel owner in the same area, does not protect them. Now people have to decide whether they want to be fishermen or they want to be a restaurant owner or a homestay owner. Now it's for the people to decide. Now here comes when I remember a few years back, CRZ2 area, which also says legally designated urban areas. All I think Kalangut, Anjuna, all these areas can be designated as legally designated urban areas where the last development point ceases to exist at the last prior to 1991 legally produced. And there are so many other structures which are prior to 1991 there. Why are these issues where my friend Michael Bab is not there now here? He's bringing this issue in such a way that there is no support from the government. In the past also, I remember Honorable Chief Minister was supportive enough, but somehow he cannot convince his own people that they should support the government. This is why I think this issue has gone in a different way. I feel that if there is something where like our colleague Shioli MLA said 500 houses are there in that area, I think if they are legally designated areas like is provision of CRZ2, I think all issues are settled out. Somehow you cannot club CRZ law and saying that I am still a fisherman, but I also want to do this business. Then what about the other people who were there, traditional toddy tappers who were existing there? What about the other people who were staying there? Because fishermen is only protected by the CRZ. Traditional communities are protected. So traditionally there was no hotel business, if you go to see. So all these things, Speaker sir, I don't know how my colleague is going to handle it, but I know he will handle it because he has mentioned that, Speaker sir, I take the privilege to place on record before the August House on account of my personal intervention, special provisions were provided in the state of Goa in 2011. So I think his special interventions will be required now also to give proper provisions for 2019, Speaker sir, which can bring this solution. But first of all, the people have to decide there in that area whether they are going to be fishermen or whether they are going to be restaurant owners or whether they are going to be homestay owners or what. So this is what I think everybody has to decide for themselves. And I think my colleague will bring, because I remember subsequently when he says also there that seasonal structures customary put in between the months of September and May may be permitted for our state, which structures did not be removed and dismantled. This was done subsequently. Subsequently in 2013, 2016, then all the structures which were temporarily placed outside the coastal, in the tidal zone, were allowed to be kept and non-operational. So things are there where laws can be changed, regulations can be changed for the specific state. Maharashtra is a state where there were no such traditional shacks put, but they got a law change for them, Speaker sir, where they are now allowed to put traditional shacks like how Goan shacks are put. So I think if we work together, we can work wonders and help these people who have changed their businesses from fishermen to restaurant to homestays. But let them decide whether they want to remain as fishermen or whether they want to, because in the same area, you cannot identify one house as a fisherman house and the next house as somebody else's. You cannot have a village there. You cannot consider in that village there is different people staying there. So let them decide what they want to do. And I think honorable colleague of mine, senior colleague Alex Bab, will be able to do the changes as he has pointed out that I have taken, he had the privilege to do in the past. So this time also he should have the privilege to make this act and make it in such a way, after deciding whether they want to be a CRZ2 or what they want to do, I think the colleagues who have brought in this colleague attention has to talk to them and decide whether they want to do fishing business or any other business. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. Speaker sir, I think I have circulated a very elaborate answer to the calling attention. I think in one voice, my colleagues have expressed their apprehensions, expressed anxiety in the minds of people vis-a-vis structures that have been constructed, most prior to 1991, some post-1991. I would like to inform this August House that our Chief Minister is seized with this issue, and therefore he's sought an appointment with the Union Minister for
Environment and Forest and Climate Change in Delhi to take up all these issues pertaining to the environment portfolio and CRZ matters. It is a fact that CRZ 2011 permits the regularization of fishermen, traditional dwellers, and others whose occupations are related towards the coast, like toddy tappers, etc. Therefore, I would appeal to my colleagues in this August House, encourage the fishermen from your constituencies to apply under Section 6D, and if it is found that they are genuine fisherfolk, houses that existed prior to 1991, I assure you we will get those houses regularized. Unfortunately, for certain reasons beyond my comprehension, people have not been forthcoming. Coming to my friend and my colleague, Mr. Jit Arolkar, I definitely agree that there's a lot of anxiety in your area, but I think this August House should know the background to the issue. The issue was a structure, there was a complaint filed before the High Court, and the owner of that structure attended to the summons of the court, wherein he submitted to the court that he just had an NOC of the village panchayat. And when the court asked him, "Is this all you have?" his reply to the court was, "Goa mein aisa hi chal raha hai." My colleague may correct me if I'm wrong. To which the court again asked him, "You don't have anything else?" And he said no, and he took it upon himself to demolish the structure. It was the ground plus 5 structure. Next, in that photo, there were 2 more structures. So the court asked him, "Are these your structures?" And his answer was, "No, it is not mine, but it belongs to the Sarpanch." So the Sarpanch was summoned by the court to appear before it. And when the Sarpanch was asked, the Sarpanch made a statement to say that in my ward, not the village, in my ward, I repeat, there are 198 such structures, out of which 197 have no licenses at all, no permissions at all. As a consequence, the High Court directed the authorities to conduct a survey, which is in progress. And as the reports, progress reports were filed and are being filed, the High Court has directed sealing of those structures. I would like to clarify that till date, not a single residential structure has been sealed. What is sealed is primarily commercial structures. We've had another problem in Anjuna, where the High Court directed demolitions. This Panchayat Secretary files an affidavit in the court to say that I have demolished, or the Panchayat has demolished all those structures. The High Court deputes the amicus curiae to verify, and he files a report to say that not a single structure has been demolished, and the affidavit filed by the Panchayat Secretary is bogus. I think these issues are also creating problems for us, because there is no way we can go against the directions of the High Court. I'm not going to take much more time, but I would also, my colleague, Sri Vijay Sardesai spoke of some drone survey. As of this minute, we have not received any proposal regarding any drone survey, so I don't know what is the basis of your allegation, if I may put it, or information. I stand to be corrected. But I don't see how the Pollution Control Board can
walk into the space of this GCZMA or the CRZ authority. And therefore, let me assure you that no such drone would be allowed by the government to be conducted. Should it have to be conducted, it will be conducted by either the Department of Environment or the Goa Coastal Zone Authority, Management Authority. Once again, I repeat, the Honorable Chief Minister is seeking an appointment with the Union Minister where we propose to discuss these issues in depth and try and find a solution to help our Goan fisherfolk, traditional dwellers, and others whose activities per se have to be along the beach. Thank you, Speaker, sir. स्पीकर सर, म्हणजे मिनिस्टरान डिटेलान आन्सर दिता आसतना सगळ्यो गजाली हायलायट केल्या. मेन इशू आमदार बाब मायकल हांणी हो इशू CZMPचो इशू जो ॲट प्रेझेंट कशा पद्दतीन सगळ्या जाणांक प्रॉब्लेम क्रिएट जाता, डेमोलिशन्स आनी हे सगळे कोण तरी उठ्ठा हायकोर्टांत वता ताका लागून जाता. CZMP प्लॅन म्हणजे बिफोर 1991 द वेरियस डिपार्टमेंट इन्वॉल्व आसा. एक म्हणजे पंचायत, एनवायरमेंट, टुरिजम, फिशरीज डिपार्टमेंट, हे सगळ्यो वेगवेगळ्या जाणां कडेन वेगवेगळी लायसन्सां. 1991च्या पयलीं कोणूच काय कन्स्ट्रक्शनाचें लायसन घेवपाक वचनाशिल्लो, कसलेंच लायसन नाशिल्लें. आपल्या घरान जाता जाल्यार दुकानांय सुरू करी, बारूय सुरू करी आनी सगळें सुरू करी. बार सुरू करता आसतना म्हणजे आत्तां हांव जस्ट चॅक करतालो, घरांतल्या बार्राक सुद्दां एक्सायजान तेन्ना लायसन दिताले सगळे जाण. कोण कोणाक ते कमर्शियल प्लेस काय रेजिडेन्शियल प्लेस हेंय कोण विचरनाशिल्लो. सो मेनी डॉक्युमेंट्स दे हॅव, डिफरंट पीपल हॅविंग द डिफरंट डॉक्युमेंट्स म्हणटा तशें. म्हणजे रेस्टॉरंट सुरू करता जाल्यार हेल्थाचें तेन्ना लायसन लागता. हांव आतां म्हाका एकट्यान 88तलें लायसन दाखयलें, आपल्याक हेल्थान लायसन दिलां. आपल्या घरान म्हणजे जिणी पयलें कॅन्टीन सुरू केलें बिचार तिणी आपल्या घरान, आनी तिका 88चे आत्तां मॅडम दिल्या, 88तले हेल्थान लायसन दिल्या. मागीर तिजो बिझनेस आमी आतां पळोवंक वता जाल्यार तिजो बिझनेस मागीर इल्लिगल बिझनेस म्हणटा, कारण ती रेजिडेन्शियल हितूर चलयता आनी अकॉर्डिंग टू यू तो इल्लिगल जाता. ओके, ताका लागून ताजेर सोल्युशन काडप हें सामकें गरजेचें आसा स्पिकर सर. आनी ताका लागून हांव म्हणटा म्हणजे आत्ताच्या घडीक मॅटर हायकोर्टांत आसा म्हणजे रिगार्डींग हरमलचो, बट तेजेर सुद्दां हांव इतकें एश्युरन्स दिता हावजाक की अलॉंग वीथ दीस ऑल म्हणजे एनवायरमेंट मिनिस्टरान सांगलात, बट कन्सिडरींग इट इज एन सेंट्रल लॉ आमी तांकांय विश्वासान घेवन हाजेर कितें तरी सोल्युशन काडटा म्हणजे जेणे करून हांकांय रिलीफ मेळपाची गरज आसा. म्हाजें तर म्हणजे नो डावट ही हॅज गिवन रिलीफ फॉर द रेजिडेन्शियल, बट अदर ऑल्सो दोज हू आर डुईंग द स्मॉल बिझनेसीस तांकां रिलीफ मेळपाक जाय. शेवटी सगळे गोंयकार तांकां रिलीफ मेळपाक जाय, बट ते रिलीफ मेळटा आसतना आमी पळयता की देर शूड बी नॉट बी द वायलेशन ऑफ द लॉ ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑल्सो. CZMP किंवा बाकीचे हे वायलेशन जावपाक जायना. हेका लागून सोल्युशन मिनिस्टरान म्हटलां त्या प्रमाणे आमी मिटींग घेवन पर्सनली वचून ह्या विशयाचेर सोल्युशन काडटा एक हांव जागे एश्युरन्स दिता. थँक्यू सर. विद्या फर्नांडीस. एक मिनिट. कॉलिंग अटेन्शन कॉल केलें. कॉल केला. येस, चर्चावर कॉल मग खूप इम्पॉर्टंट एकूच मिनिट एक सांगता फस्ट. कॉल करच्या पयलीं एकदां कॉल केले काय जायना. Speaker sir, पयलींच उलोवंक जायो. fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to the criminal act of draining water from Bondaval Lake by tampering with the outflow valve. What steps the government will take to resolve the same? Speaker sir, ये बोंडोवचो जो इशू हा हो आमच्या सांताक्रूजच्या लोकांचो सारको एक सिरियस इशू जावन येयलेलो आहा. हे बोंडोव लेक जी जावन आसा सेकंड लार्जेस्ट लेक इन गोवा, वन ऑफ द सेकंड लार्जेस्ट लेक, आनी ही लेक ऑलमोस्ट 1910 बांदलेली आनी आयज हे लेकीक ऑलमोस्ट 114 वर्सां जालेली आहा. आनी ही लेक ह्या रिजनाक बांदलेली आमच्या एन्सेस्ट्रल आमचे आदले मरण गेले. आन्सर करून दी हे मंत्री. लोक एक मिनिट तांदा सांग पळय मंत्री रिप्लाय आय वॉन्ट टू टॉक दॅट. स्पीकर सर, बोंडवल लेक जे आसा ते गोंयचे जे 150 सुमार लेक्स आसात मायजत म्हटल्यार जाता, तातूंतले एक बरें लेक, स्टोरेजी भरपूर आसता जी. आनीक हे लेक जे आसा पळय न्ही तें जवळ जवळ 60-70 वर्सां पयलींचे. आनीक हे लेकाचेर जी सिस्टम आसा ती डेवलप करपा संबंदी समवेर इन द इयर 2010 वर्क वॉज टेकन अप
And I tell you, at the helms of your mother, who was then the sitting MLA of Santa Cruz, तिणेच पुढाकार घेऊन आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन तें काम करून घेवपाक चालू केलेले मात ते बंद पडले चालू ते काम करूंक ना ना तेच इन बिटवीन थंय कोर्टात कोण तरी गेलो आनी कोर्टात वचून केस जी फायल केली बिकॉज ऑफ टेनन्सी ते काम बंद दवरचें पडलें कारण कोर्टान हे आमकां डिसिशन दिल्लें आसा निर्णय दिल्लो आसा की कांयच काम करपाचें ना सर वी आर ऑल्सो ट्रायंग टू परस्यू दॅट वी आर ऑल्सो ट्रायंग टू परस्यू दॅट मॅटर एट अ कोर्ट लेवल एक दुसरी बाजू जी आसा पळय न्ही रिसंटली जें घडलें तें म्हटल्यार त्या तळ्याचो वाळू जो आसा पळय न्ही तो कोणी तरी सोडून दिलो आनी उदक सगळें व्हांवून गेलें रातचें सो तेजेर आतां उपाय करपाचो म्हटल्यार एक बरी गजाल घडल्या ती म्हटल्यार आमचे वेटलँड म्हणून ती एरिया फूल एरिया डिक्लेअर जाल्ली आसा देर इज अ गॅजेट वीच हॅज नोटिफायड दॅट आनीक इट इज डेटेड 22/12/2023 म्हणजे डिसेंबराच्या 22 तारखेर गेल्या वर्साक ती वेटलँड म्हणून डिक्लेअर जाल्ली आसा येस वेटलँड म्हणून डिक्लेअर जाल्ली आसा सो त्यामुळे थंय कोणाकय वेस्टेड इंट्रस्ट घेवन आतां जमनी संबंदी वगैरे काम करून मेळचें ना एज फार एज द गेट इज कन्सर्न आमी ती गेट रिपेर करून ताका केजिंग जें करपाक जाय म्हणजे लॉक अँड की तें प्रोविजन मुखाल्ले 2 म्हयन्या भितर करतात पळय स्पिकर सर हे न्हू चड इमर्जन्सीचेर जावंक जाय हे न्हू इमिडिएट इशू जावंक जाय कित्याक हे आमचे तोयेचे जे इशू आहा हे आमचे एग्रीकल्चराचेर आमचे आजरांनी लोक डिपेंड आहा प्लस हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगलेले की थिंगासोर त्या टायमार पुर्तुगेज टायमार एक पायपलायन येयलेली आहा जी एक्रॉस द आमची मानस आहा मानशेचे उदीक हारे उदीक शेतान येतले म्हणून तेणी पोंचांतल्यान एक ओल्ड पायपलायन येयलेली आहा ते पायपलायनीचेर ते ऑलमोस्ट तालिगांव बॉर्डरीक लोक शेतार वयताले आनी ही इतली इम्पॉर्टंट आमची लेक जावन आहा आमच्या लोकांचे सेंटिमेंट्स आहा आनी लोक आमचे एजिटेटेड जालेले आहा आतां लोक तो थिंगा आमच्या मानशेर तर आतां एका तोया कडेन तर गेले बोंडोवा जाल्यार थिंगासोर तांकां दादागिरी कोता थिंगा कोण येता आनी ते टॅनंटाचे कोण येता आनी तांकां येवंक दिना गायी मारता मारूंक येता हेंच थिंगासोर जावंक उपकारना कित्याक सगळे लोक फ्री वचोंक जाय थिंगासोर वचपाक प्लस ह्याच लोकांनी त्या तोयाक एक उतारो आहा हो ह्या उताऱ्याक कोणाच्यान डॅमेज करूंक जायना हो उतारो म्हणजे हो उतारो गव्हर्मेंट आनी हे तोयेचो पाट ह्या पाटाचेर तेणी घर बांदलेलें आहा हेजेर सिरियस एक्शन जावंक जाय तशेंच ह्यो आतां वाल कोणें ओपन केला तेजेर एक व्हेरी सिरियस एक्शन जावं कित्याक आमचे लोक सगळे बेजार जालेले आहा आमी अशें केलें आनी आजून पासून कांय एक्शन जावंक ना पुलिशे सायडीच्यान हेजी पोलिसी कंप्लेन केल्ली आसा एक्शन जे मुखार घेवपाक जाय ती पुलिसीन घेवपाक जाय येस कोण आसा तो सोदून काडून तेजी एक्शन घेवपाक जाय वी कॅनॉट डू द पुलिसींग वर्क दुसरें स्पिकर सर तांणी जे पायपलायनी म्हटला पळय न्ही पयलीं जी ओल्ड पायपलायन घातिल्ली आसा ती जमनी भितर आसा सादारणशी 1 मीटर भर भितर आसतली ऑफकोर्स पायपलायन भितर आसताच पूण ही खूब जुनी पायपलायन आनी ताका लागून हांवें म्हटलेलें आसा पळय बुधवार मंगळार ना बुधवाराक आमचे मनीस येस म्हाका एश्युरन्स दिला म्हणून चडान चड थँक्यू आमच्या लोकांच्या नांवान स्पिकर सर मात हे जे पुलीस जे आतां आजुनी एक्शन जावंक ना न्हू तेजेर आमचे लोक बेजार आहा हांव तुका वालो दिता की तुवेंनी कंप्लेन घातल्या प्लस कोमितांनी एक कंप्लेन घाल्लेली आहा आनी आजून पासून कल्प्रेट सांपळोंक ना आनी कितें जाल्लें आहा अशेंच एक 15 वर्सां फाटीं ह्याच कल्प्रेट्सान हो अदन वॉल जो बांदला ह्या बांद मोडपाक केल्लो हेतून ट्रेंच मारून आनी तेच मनीस इनवॉल्व आसतले ह्या हितून कित्याक तेजेर त्या मनशांक हाडपाची चड गरज आहा आनी हे सिरियस जावंक जाय ते घर पळय उताराचेर आहा ते मोडपाचे प्लस ही गेट आतां आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगल्या ही आपूण बांदतलो म्हणून ती आमी ऑलरेडी एक हायड्रोलॉजिस्टान आमकां एक प्लॅन दिलेलो आहा तो हांवें तुका सबमीट केला फाटल्या दिसांनी तेजेर ती म्हाका एश्युरन्स दिलेले आहा ते मातशें इमर्जन्सीचेर जावचें कित्याक असले मातशें डिले जाले म्हणटा तांकां आनीक तकले येता कितें कितें करपाक स्पिकर सर आय नो दिस honorable MLA is very much concerned about ताका तो प्रोजेक्ट जो आसा तो कंप्लीट जाल्लो जाय एंड हांव उतर दिता तुका की फेब्रुवारी मार्च एप्रील पयलीं तें काम जातलें एटलिस्ट केजिंग ऑफ अ गेट आनी बाकीचें रिपेर कितें मायनर वर्क आसा तें एक थंय कोणी येवन रातचो तुमकां एकमेकाक धमकायता म्हणटा पळय न्ही तेजी पुलीस कंप्लेन हांव काय करूं शकना तुमी करपाक जाय ती दॅट एटलिस्ट इज टू बी डन बाय यू पीपल म्हणजे आनी दुसरें कितें दुसरें थिंगा लोकल कमिटी केल्या आतां टू मॅनेज दॅट वेटलँड एरिया ते कमिटीक मातशें एक्टिवेट करून घेता हांवूय सांगता आमचे पद्दतीन लेक मॅनेजमेंट कमिटी म्हाका दिसता स्पिकर सर आजुनूय जावंक ना
ही मातशी करपाची चड गरज आसा बेगी आनी तशेंच अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्टात तर करीत जाल्यार केस बा लागना कित्याक हे सिरियस एपार जावन आसा कित्याक हे तोय आख्ख्या गोंयच्या लोकांचे आनी व्हडली तोय ना ही व्हडली येदी व्हडली तोय सांबाळपाक कोण एक केस घालतलो आनी मागीर आमी फाटीं सत्तले अशें जावंक कारण ना व्हडले केन्नाय व्हडल्यो वस्तू आसता त्यो डिजास्टर हांवें सांगलां तशें हें तळें जें आसा पळय न्ही वन ऑफ द बेस्ट लेक इन सांताक्रूज त्यामुळे त्या तळ्याची कुयदादी घेवपाक जाय काळजी आमी घेवपाक जाय आनी ते संबंदी जें कितें करपाक आमचे कडेन तें आमी करतात ऑन वेनसडे कमिंग वेनसडे आय विल ऑर्गनायज अ मिटींग विथ द लोकल कमिटी वीच हॅज बीन अपॉइंटेड फॉर दॅट लेक तांकां घेता तुवें यो सायन्साक 4 वरांचेर स्पिकर सर हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या WRD मिनिस्टराक कित्याक ताणें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन भरपूर काम केलां आनी तुवें काम केलांच म्हणून आमचे लोक आतां इंट्रस्ट घालता शेतां रोवपाक आनी इतले लोक आतां शेतां रोवपाक फुडें सरल्या आनी हे आतां पळय उदीक सोडलां ताका लागून आमचे सगळे फार्मर आतां त्रासान पडलेले आहा कित्याक ताका एक इमर्जन्सी सोल्युशन काडया नाल्यार कितें जातलें आमचे लोक एजिटेट जालेले आनी कितेंय अनटुवर्ड इन्सिडंट जावंक पारना ताका लागून म्हाका जाता तितल्या बेगीन पुलीस एक्शनाचेर जावंक जाय विचारूंक जाय इंटररोगेशन जावंक जाय जेन्ना पुलिसांक फोन मारता ते म्हणटा कितें केस चलता तसलें जावंक पारना कित्याक हे आतां आउटर वाल्व आहा तो कशे भाशेन म्हाजे हिसपान ऑनरेबल मिनिस्टर हो सिरियसली घेवन हे आमचें काम करचें थँक्यू स्पिकर सर येस विरेश बोरकर बोंडवाल लेक हो आतां नोटिफायड जाल्लो आसा वेटलँड म्हणून आनी जशें आमदारानूय सांगलें की जें उदक आसा तें फूल ड्रेन जालें आनी येदो व्हडलो जो लेक आसा तो अचानक काय जावची ना हो पर्पजली आनी क्रिमिनल एक्ट आसा पर्पजली कोणान केल्लें आसा जो मिनिस्टरानूय एश्युरन्स दिल्लें आसा की आपूण हें करता बट अशें सांगूंक शकना की आमी मिन्स पुलिसांक हें केल्लें आसा सीएमानूय हेतून दखल घेवपाक जाय की कोण हें उदक येता फुडें आतां परत चालू जातलें कित्याक हे सगळे जे सांताक्रूजचे शेतकार आसा तांकां हें उदक सगळें सप्लाय जातालें पण आजून पर्यंत जें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय तें थर प्रमाणान आजून पर्यंत जाल्लें ना आमकां सीएमा कडल्यान एश्युरन्स जाय कित्याक तो होम मिनिस्टर आसा आनी तेणेन एश्युरन्स दिवपाक जाय की तो कोणान हें केला जावं कोणान ही पायपलायन बसयल्या कितें केलां सो हेजें थर इन्व्हेस्टिगेशन करून हांगा आमकां फ्लोर ऑफ हावस नेक्स्ट असेंब्ली सेशनाक तें टेबल करपाचें कारण अशें म्हणपाक शकना येदो व्हडलो लेक जो लेक गोंयचो सेकंड लेक आसा जे उदका प्रमाणान पण अजून पर्यंत तेजें इन्व्हेस्टिगेशन जावना आनी फुडें जें जावपाक जाय म्हटल्यार मिनिस्टरान आतां सांगलां की आपूण सगळें करतलो म्हणून बट कोणान केलां कोण कल्प्रीट आसा तो आवट जावपाक जाय समज मातशें गोंयांत पुलीस डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही इज वर्किंग व्हेरी एफिशियंटली आमी जर पळयलें जर जाय खंयचेंय स्टेशन आसूं त्या स्टेशनाचेर 85 to 90% इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा सक्सेसफूल जाल्लें आसा हांगा ही केस बी आसा डिटेक्ट जातली वेन ही कम्स ऑन मंडे वेनसडे सकाळच्या 11 वरांचेर तुजी सब कमिटी आसा ती सब कमिटी म्हणजे कमिटी आसा पळय न्ही वेटलँड एरियाची आनी तुमी येयल्या जाल्यार तुमचे एक भोवसाची एकल्या कोणाक हाडल्यार जाता भोवसाचो जो मेन मनीस आसा ताका हाडल्यार जालो आय विल ऑल्सो टॉक टू पुलीस फेलो ते जो कोण इनचार्ज ऑफ द स्टेशन आय विल ऑल्सो टॉक टू हिम पर्सनली सगळेच कडेन सीएमान लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें म्हाका दिसता आमी थोडें लक्ष घालून तें काम करपाक पळोवपाक जाय यू कॅन कम ऑन वेनसडे बाय 11 o'clock या येस फुडें वचुया सरकारी विधेयक विचारान घेवप आनी मंजूर करप गोंय उदक प्रदुशणाचे निर्बंध आनी नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मंत्री ना मुख्यमंत्री ना हांव फुडें वता अध्यक्षीय वांगडी आनी अर्थसंकल्प समिती विशयी घोशणा श्री कृष्णा साळकर हांकां अध्यक्षीय समितीचे वांगडी म्हणून नेमणूक केल्यात आनी श्री निलेश काब्राल हांची अर्थसंकल्प समिती वांगडी म्हणून नेमणूक केल्या उरिल्ल्यो समित्यो आसा तश्योच आसतल्यो येस एक निवेदन करता persistent to the mention that was made in the House in consultation with the leader of the House, the Chief Minister Dr. Pramod Sawant. I have jointly deliberated with Prakash Vedip and have resolved the matter unanimously. फुडें वचुया रिपोर्ट घेता माननीय सदस्य आणि आम्ही
2 फेब्रुवारी 2024 हे तारखेक सुरवात केल्ल्या गोंय राज्याचे 8वें विधानसभेचे 6वें अधिवेशन सोंपतात. हे अधिवेशन माननीय राज्यपालांच्या अभिभाशणान सुरू जालें. त्या उपरांत माननीय राज्यपालांच्या अभिभाशणाची प्रत सभागृहाच्या पटलाचेर दवरली. श्री कृष्णा साळकर हांणी मांडिल्ल्या तशेंच श्री प्रवीण शेट आणि श्री राजेश फळदेसाय हांणी अनुमोदन दिल्ल्या प्रस्तावाचेर सभागृहांत माननीय राज्यपालांचे आनी तांणी 2 फेब्रुवारी 2024 तारखेक केल्ल्या अभिभाशणांत पासत तांचे उपकार मानले. उपकाराच्या प्रस्तावा वांगडा दुरुस्ती प्रस्ताव आयले आनी तांचेर भासाभास जाली. त्या उपरांत दुरुस्ती प्रस्ताव मतदानांत घातले आनी ते न्हयकारले आनी सभागृहाच्या राज्यपालांच्या अभिभाशणा वयल्या उपकार आनी मानपी थारावाचेर भासाभास जाले आनी मतदान घालून ते प्रस्ताव मंजूर जाले. हे अधिवेशन मजगती 316 तारांकीत प्रश्नाच्यो पूर्व सुचोवण्यो आनी 1051 तारांकीत प्रश्नाच्यो पूर्व सुचोवण्यो आयल्यो. तातूंतल्या 25 तारांकीत प्रश्न तोंडी जाप दिली. कामगार सल्लागार समितीचो पयलो अहवाल 2024 सभागृहांत सादर जालो. प्रस्ताव मतदानांत घातलो आनी सभागृहांत तो मानून घेतलो. ते भायर 20 शोक प्रस्ताव आनी 45 अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहांत मानून घेतले. हे भायर 215 कागदपत्रां सभागृहाच्या पटलाचेर दवरली. ह्या अधिवेशनांत भौशीक म्हत्वाचे ताकतीकेन प्रश्न व तातूंतल्यान सभागृहाच्या वांगड्यांची आपल्या लोकशाहीच्या जनादेशांतल्यान जागोवपी वेगवेगळ्या संसदीय साधनांचो वापर करून सभागृहाचें लक्ष ओडपा खातीर त्या अधिवेशनांत 10 लक्षवेधी सूचना आयल्यो आनी 65 शुन्यकाळाचे उल्लेख केले. भौशीक म्हत्वाच्या विशयाचेर वांगड्यांचे 5 खाजगी प्रस्ताव दाखल केले. तातूंतले एक थाराव एकमतान मानून घेतलो. एक थाराव सभागृह समितीत हाऊस कमिटी धाडला आनी 3 थाराव सभागृहाच्या मतदानांत घालून फाटीं घेतले. वित्ती कामगार समितीच्या संदर्भात 2023-24 दुसरे गट अनुदानीत पुरवणी मागण्यो सादर केल्यो. ताजेर भासाभास जाली, मतदान जालें आनी तातले सभागृहांत मानून घेतल्यो आनी ताका जोडून गोंय विनियोग विधेयक 2024 सादर केलें. विचारांत घेतलें आनी तें मानून घेतलें. माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी वर्स 2024-25 खातीर गोंय राज्याचो अर्थसंघ विधानसभेत सादर केलो. 2024-25 ह्या वर्सा खातीर लेखा अनुदान सभागृहाच्या मुखार सादर करून ताचेर चर्चा जावन आनी मतदान घालून संमत केल्यो. गोंय विनियोग लेखा अनुदान विधेयक 2024 मांडून विचारांत घेतलें. मतदानाक घालून सभागृहांत तें विधेयक संमत केलें. सभागृहांत संमत केल्ल्या 13 विधेयकांक माननीय राज्यपालांची संमती दिल्ल्याचें सभागृहांच्या निदर्शन आयलें आनी 12 सरकारी विधेयकां मंजूर करून घेतलीं. म्हज्या सगळ्या माननीय सदस्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. तांणी म्हाका डॉक्टरेट पदवी फावो जाल्ल्या संदर्भांत अभिनंदन केलें. खरें म्हळ्यार हांवें सदांच सभापती ह्या नात्यान 24/7 लोकांचो अशें लोकशाहीच्या कल्याणा खातीर सभागृहाचे संसदीय कार्यपद्दतीचो विशेशपणान वापर करपाचें थारायल्लें. हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, सगळे मंत्री, विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव, माननीय उपसभापती श्री जोसेवा डिसोजा, सभागृहाचे सगळे माननीय वांगडी हांचे उपकार मानता. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिव तशेंच श्रीमती नम्रता उलमान, विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी, सरकारी कर्मचारी, मुख्य सचिव आनी तांचे अधिकारी, खात्याचे सगळे अधिकारी, प्रसार माध्यमाचे प्रेस, सगळे संबंधीत जाणे अधिवेशनाक यशस्वी करपा खातीर खूब काम केलें. गव्हर्नरान आमकां थँक्यू लेटर धाडलें आसा. तें सगळ्यांक कळीत करपाक सांगलें आसा. ताचो प्रत हांव सगळ्यां समोर दवरतां. आतां राष्ट्रीया खातीर आमी सगळे उबे रावया. येस, थँकिंग लेटर. येस.